हॅलो फ्रेंड्स, अवयस तरेकवार नुस्तें पळोवन तुमच्या तोंडाक रूच आयलीच आसतली न्हय. पूण तुमी चिंततले हो देखाव खंयचो काय. तर तुमकां हांव सांगपाक सोदतां, हें आमच्या गोंयांत न्ही हां. हें जावन आसा मुर्डेश्वर, कर्नाटका. हय, थंय शंकराची मुर्ती आसा थंयच. ताच्या सायडीकूच हो मुर्डेश्वर बीच आसा आनी ह्याच बिचाचेर तुमकां खावपाक मेळटा तरेकवार डीप फ्रायड केल्लें नुस्तें. तातूंत बांगडे, सुंगटां, ताल्ले जें नुस्तें आमकां गोंयांत मेळटा तेंच नुस्तें हांगा आमकां ते गरम गरम डीप फ्राय करून दितात. आनी नुस्तें जें आसा ताका ते रवो लायनात, तर ते तंदूर फीश जें आसा तें आमकां करून दिता. हांव जेन्ना मुर्डेश्वर वता तेन्ना हांव थंय वतातच आनी तांचें नुस्तें जें आसा तें टेस्ट करून पळयता. आनी तांचें नुस्तें जें आसा इतलें टेस्टी लागता की तुमी सुद्दां मुद्दम मुर्डेश्वर ब्रिजाचेर वचून हें नुस्तें जें आसा हें खावन पळयात. हाचो टेस्ट जो आसा तो खरेंच वेगळोच. मुजरत वचात आं.